कसलो खेळ खेळूया? हांव कितें तरी दाखोवं तुमका? हांवें मोबायल हाडला. चल आमी व्हिडिओ गेम्स खेळुया. रेश्मा, मोबाईलचा वापर केल्यार डोळे पिड्ड्यार जातात हे खबर ना तुका? सारकें तुजें निफा. आनी मोबायलीचो वापर केल्यार आमचें मानसीक संतुलनूय बिगडटा. बरें तर तशें जाल्यार आमी कितें करचें? आयडिया! आमी कॅन्टीन बायकोली वचया. तिच्यो देखीच्यो गाडयो सदांच रुचीक आसता. बरें बरें तशेंच करुया. माय माय ओ माय माय. भुरग्यांनो, खूप दिसांनी आयल्यात तुम्ही. आम्ही त्या दिसा डिसेंबराचे 3 तारखेक आयली, पण तूं नासली गे बाय. 3 तारखेक हांव गोंयच्या सायबाच्या फेस्ताक गेल्ली. माय गोंयचो सायब आनी सेंट फ्रांसीस झेवियर एकूच न्हय? वय, सारकें सिंपल. तर माय आमकां सेंट फ्रांसीस झेवियरावर थोडी गजाली सांगशीस? बऱ्या भुरग्यांनो, आयका आतां. सांत फ्रांसीस शावेर एका गिरेस्त गोरेबान जल्माक आयिल्लो. तो तुमच्या भशेन शिकपाक खूब हुशार आसलो आनी हायच्या मारपाक तो भोव हुशार आसलो. आपले शिकप पुराय करून तो दुसऱ्यांक शिकोवपाक लागलो आनी गिरेस्त आसल्या कारणान आपल्याक जाय तशे आपले पयशे आंगडायतालो. माय सेंट इग्नेशियस ऑफ लॉयलान सांत फ्रांसीस शावेराक आपले जिवीत बदलून आनी देवा लागीं हाडून आदार दितालोय. वय, सारकें तुजें आरिफा. त्या उपरांत सांत फ्रांसीस शावेर आपलें जिवीत सारकेंच बदलता आनी आमच्या भशेन आपलें जिवीत सादेपणान जियेता. एक दीस तो हॉस्पिटलांत पिडेस्तांची सेवा करूंक वता. म्हाका हाडयो त्रास सोसूंक जायना. देवाला तुका तो हे त्रास सोसूंक आदार करतलो. अरे आमी तरी बरे आसात रे. ताका पळय, ताच्या आंगान काय जाल्यार ताचे कांदे माथेर व्हांवता. शी, म्हाका ताची ईद दिसता. खूब वासय मारता. बरी आसात रे तुमी? अरे बाबा, मातशी फाट कर पिता रे. खूप खाज येता. शी, त्या मनशाक तर घाय पडल्या आनी ताच्या पांयातल्यान नादेर व्हांवता. म्हाका ताची वीट येता. तुवें तुज्या ल्हानांतल्या ल्हानाक केलें तें म्हाका केलें. देवा, हांव चुकलो. म्हाका माफ कर. म्हज्या भावा, म्हाका माफ कर. खरपण बरें दिसता. जिवाक सूर जालें. सांत फ्रांसीस शावेर ताची फाट करपिता. ताच्या गळ्यांतले माथेर काडून आपल्या जिवेक लायता आनी आपल्या गुन्यांवाचे पिराचीत करता. माय सेंट फ्रांसीस झेवियर कितलो बरो आनी ल्हान आसलो न्हय? वय, आमकां पिडेस्तांक आदार करपाक सदांच वीट येता पळय. माय असल्या मनशाक आमी पयस करता. केन्नाच ना. सगळ्या मनशां भितर देव आसा. अशान चिंतलें जाल्यार आमी कोणाकूच पयस करिनासतना ताच्या आदाराक पावतलीं. सारकें. तुमची सारकी भुरगीं सांत फ्रांसिसा कडेन धांवून धांवून वयतालीं. वय, हांव तुमकां आनी कितें सांगता, आयकाता. एक दीस सांत फ्रांसीस शावेर बाजारांत वता आनी अरे बाबा, आपण कशे दिले? 5चे 2. म्हाका 2 रुपयाचे घाल पळया. अगो बाय, नुस्तें कशें दिलें? नाका म्हारग
हे ना नाका बाबा रे मग कितीतरी दीड होले 4 दीस झाले कायच खावणार रे कितीतरी दीड होले मग कितीतरी दिले हावे थोडतो जन्मापासून थोडतो माझ्याकडे काम पासून जायना पण बाबा तुका दिवपाक म्हजेकडे कांयच ना अशी म्हणू नका बाबा म्हज्यान फक्त तुका जेजू क्रिस्ताचे पेसाव दिवंक जाता म्हाका तितलेच पुरो सान फ्रांसीस शावेर ताचे तकलेर हात दवरून जेजू क्रिस्ताचे बेसांव दिता त्याच वेळार थोंडो चलूंक लागता अरे हो तोंडा चलूंक लागलो अरे माझे पाय सारखे झाले म्हाका चलूंक जाता अरे माझे पाय सारखे झाले माझे पाय सारखे झाले तुका आयका आमकां ह्या संवसारांतल्या सगळ्या लोकांक आदार करपाक जाय भुकेल्ल्यांक जेव दिवपाक जाय तामेल्ल्यांक पिवूंक दिवपाक जाय आनी गरजेवंतांक सदांच ताचे वेळार आदार करपाक जाय देवा तुका आयका खऱ्यांनी सायकल कसं चलूंक लागलो हय हांव फुडें म्हजे पॉकेट मनी सेव करून दवरतलें आनी गरजेवंतांक आदार करतलें हांव म्हाका तशें दुसऱ्यांक आदार करतलें आणि तू ओके कित्याक आसा बाय फाल्यां म्हजो बर्थडे आनी हांव म्हज्या मामीक आनी डॅडीक सांगतलें बर्थडे सेलिब्रेट करीत आसतना ते पयशे खंयचे गरजे वता वा खंयच्या आश्रमांत व्हरून दी तुमचे विचार ऐकून म्हाका खूब बरें दिसलें माय आमकां सेंट फ्रांसीस झेवियरावर आनीकूय गजाली आयकूंक जाय बरें आयकता एक दीस सान फ्रांसीस शावेर बोटींत प्रवास करतालो आनी तांची बोट तुफानाक सांपडटा उदकांत पडटा तेन्ना हो वादळ म्हूण बेगीन शांत कर देवा तांदूळ दोंगेर पावतकच सान फ्रांसीस वेलेर येवन आपलो कुरीस सोदता सायबा तुमचो खुरीस खंय कितें म्हजो खुरीस ना म्हाका म्हजो खुरीस जाय मातसो सोदात न्हय हय सायबा सोदता कांय वेळान एक कुल्ली दाग्यांनी सान फ्रांसिसाचो कुरीस घेवन तांचे लागीं येवन तांकां कुरीस दिता म्हजो खुरीस म्हाका म्हजो खुरीस मेळ्ळो आर्गा तुका देवा माय हे गजाली तर म्हाज्या अंगार काटे उबे रावले माय कितले व्हडले अजांबे आनीकूय आसा एक दीस एका आवय बापायचो माल घेवन आपूण भायरचो भुरगो मरता कितले खूब दुखी जाता आनी तांचे तेजू सान फ्रांसीस शावेराक पळोवंक जायना तो देवा लागीं मागता आनी त्या मेल्ल्या भुरग्याक जिवो करता हय एक दीस सान फ्रांसीस शावेरा वांगडा भोंवपी दोगा कॅटेकिस्टा मदल्या एका कॅटेकिस्टाक सोडून जाता फादर आतां आमकां न्ही खूब वाट चलपाची आसा हय इश्टा तें रान काडूचो गांव येतलो थंय आमकां वचूंक जाय चल या ताका सोडूंक जाता कित्याक जालें तुका फादर चड फुडें पावलो दिसता कित्याक जालें कित्याक जालें तुका कित्याक जालें म्हाका कितें जॉन
शेजारी चोरपान घास मारलो. चोर पूण तुझी कांयच हालचाल जायना. तो मेलो. रड नाका, जातो सारको. जॉन उठ. आपल्या तोंडातली पिंपी काढून सोरोप चाबला तेच वर ते लायता आणि जॉन बरो जाता. जॉन जीव कडक करता. फादर देव बरें करूं. तूं म्हज्या इश्टाक बरो केलोय. जेजून वाटायला जॉनाक. देवाक आदर. सान फ्रान्सिस्कोवरान आपल्या जिवितांत खूब अजापां केल्या न्हय. वय असली खूबशी अजापां गोंयच्या सायबान केली. तो देवाक मानता तसलें जिवीत जियेलो आनी हाका लागून देवान ताची कूड पासून उसळून दिली ना. सगळे लागून बरो जावपाले. ह्या वर्सा सान फ्रांसीस शाराच्या कुडीची दाखोवन जाता आनी हजारांनी लोक आपले जाती धर्म विसरून गोंयांत येतात. कित्याक तर सान फ्रांसीस म्हजो आनी तुजोच न्हय पूण सगळ्या